नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हो बटाटो हांवें किसून घेतला. आतां तो उदकान घाला. तो उदकांतलो काडून ताजी डोसो कसो तयार करता तें हें पयलीं मिश्रण करून दाखयता. पयलीं हो बटाटो आसा न्ही, ह्या भांड्यान असो हितून काडून घेवंक जाय. उदकान घातिल्लो हो काडून घेवंक जाय. असो काडून घेतलो की हे इल्ले तीळ आसा न्ही, ते तीळ घालूंक जाय. तातूंत इल्लो हो रवो घालूंक जाय. मागीर कांदो चिरिल्लो आसा तो घालूंक जाय. कांदो घालूंक जाय आनी टोमॅटो चिरिल्लो आसा तोय घालूंक जाय आनी इल्ली कोथमीर आसा ती घालूंक जाय. आतां तातूंत हें दही आसा तें घालूंक जाय. आतां ही इल्ली मिरसांगेची पावडर काश्मीरी घेतल्या ती घालूंक जाय आनी हें जिरें इल्लें घालूंक जाय आनी मीठ इल्लें घालून चवी पुरतें मीठ घालूंक जाय आनी तातूंत इल्लो बेकिंग सोडा घालूंक जाय. हो इतलो बेकिंग सोडा घालप आनी हें सगळें मिश्रण अशें एकजीव करूंक जाय आनी तातूंत इल्लें उदक घालूंक जाय. हें पळय, हें अशें एकजीव करून घेता. अशें हें उदक घालूंक जाय. इल्लें इल्लें घालून हें करूंक जाय. आनीक आतां 2 वाटी उदक घालूंक जाय. तर ती 2 वाटी उदक. आतां हें उदक इल्लें इल्लें पळोवन अशें मिश्रण हें करूंक जाय. आनी जसो एक डोसो सो काडिना उत्तप्पा सो, म्हणजे उत्तप्पा वेगळो आसता. हें तातूंत इल्लें उदक घालता. हें पळय, इल्लें इल्लें घालून मेतार करून घेवंक जाय. हें पळय, आनी बरें अशें धवळून घेवंक जाय आनी एक 5-10 मिनटां अशें हें मिश्रण केल्लें दवरून ताजो असो डोसो कसो करूंक जाय. तर आतां हें जावनी अशें एक 10 मिनटां ताका जावनी, मागीर डोसो काडून दाखय. हें अशें बॅटर जाल्लें आसा. आतां तुमकां तो असो डोसासो काडून तुमकां दाखयता. आतां फ्रायींग पॅन दवरिल्लें आसा, तेल घातिल्लें आसा. आतां हो हें घालता बॅटर, हें हळुवारपणी घालप. हें पळय, एक असो मिडियम गॅस फ्लेमीचेर काडप. हें पळय, एक जावनी मागीर दुसरो घालता. असो हो डोसासो जाल्लो आसा तो हळुवार परतून घेवंक जाय. तो आतां जाल्लो आसा. आतां हो काडटा आनी दुसरो घालता. अशें हे उत्तप्पा टायपशें काडूंक जाय. हो काडलेलो आसा. अशा प्रकारे हे बघ, हळुवारपणे रव्याचे रवो कांदो सगळो घालून. आतां असो दुसरो जावनीर असो करून 2-4 अशे करून घेता. अशा प्रकारे हे डोसे जाल्ले आसा बटाट किसलेलो घालून. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स दिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ.